सगळ्यांक नमस्कार। आयची आमची पत्रकार परिषदेक तुमकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता आनी मेन सांगपा म्हळ्यार आयज आमी सगळी पंचायत मेंबर इन्क्लुडींग डेप्युटी सरपंच आनी सगळे पंच मेंबर हांगा उपस्थित आसा। आनी आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाक कारण म्हणल्यार आमी एक असो व्हिडिओ पळयलो की जी आमची पंचायतीत स्कॅम म्हणून कोणी तरी एक व्हिडिओ काडलो आनी तो संकेत भंडारी जो आमचो दड्यावयलो आसा आनी तेणे स्कॅम म्हणून डायरेक्ट आमी स्कॅम म्हणून जे आमचे एलिगेशन घातलां तेजे आमी निशेध करपा लागून आयज परिशद घेतली आहा। म्हाका हांव सरपंच जावन हें सांगून दिसता की तेणे जे स्कॅम म्हणून आमचेर जें घातलां तेजे आमी संपूर्ण सगळे बसल्यार इतल्याचो एक निशेध आसा। आनी जे स्कॅम म्हणून केन्ना म्हणटा खरें तेणे खंय तरी आमचे कडच्यान आरटीआय घेतली जावं खरें तेजे कडच्यान खंय तरी पेपर आसा तेन्ना तो स्कॅम म्हणून तो डायरेक्ट म्हणूंक शकता। जेन्ना तेका कांयच खबरूच ना तो स्कॅम म्हणून आमच्या पंचायतीचेर घालता हें तेणें खंयच्या बेजिसाचेर घातलें तें ताणें पयलीं आमकां दाखोवचें। आनी जे स्कॅम म्हणून तेणें जे आमची वॉर्ड नंबर 5 जे कापशी घातलां तो आमचो मदीं अशे पंच मेंबर आसा आनी फुडलें जें तें स्कॅम म्हणून तो डायरेक्ट म्हणटा तो आमचो पंच मेंबर गोकुळदास नायक आपूण आपलें एलिगेशन जें तेणें आपली वॉर्डां केलां तेजे डायरेक्ट तो आपूण तुमचे मदीं येवन जो स्कॅम म्हणून ना हें सांगपाक सोदता। आमचे सरपंचान सगळ्यांचे स्वागत केल्लें आसा तशें हांव सगळ्यांक स्वागत करता। आनी जे एक एलिगेशन आमच्या पंचायतीचेर एक संकेत भंडारी जो गड्यावयलो वॉर्डांतलो मनीस तेणे एक जो काँग्रेसीचो लिडर म्हणटा आपूण आनी जो प्रत्येक ग्रामसभेक येवपी आमचे फुड्यान एक एलिगेशन केला की पंचायती येदो व्हडलो स्कॅम जाला आनी त्याचे भायर कितें बेंचिसांचे बद्दल किंवा आयताराक आमी पंचायत ओपन केली अशे वेगळे वेगळे आरोप तेणे केल्ले आसा। पण तेन्ना जेन्ना आरोप करता तेन्ना एक प्रत्येक मनशाचो एक विचार आसता की त्यांनी दोन्ही बाजू पळोवचे आसता। एक सायडी उलयलें आपल्याक दिसलें तशें जायना तें। म्हाका याद जाता की तेजे पयलीं जेन्ना मिडिया फुड्यान वयचे पयलीं तेणें म्हाका फोन केलो आनी काही प्रस्न तेणें म्हाका विचारले हें कितें तें कितें हांवें तेका एक्सप्लेन करपाचो प्रयत्न केलो पूण तो आयकुपाक मनसूदी नाशिल्लो। मागीर तेका हांवें कितें सांगलें की तूं म्हणलें फाल्यां पंचायती यो सरपंच आपयता हांव सेक्रेटरी आपयता जाल्यार ते लोकल पंचायती आपयता आनी तेजे नंतर म्हाका तुका क्लॅरिफिकेशन दिता आनी जर सपोज तूं क्लॅरिफिकेशन सॅटिस्फायड ना जाल्यार तूं जें कितें फुडें तुजें डिसिजन घेवपाचें तें तुजें आसा। आतां कितें जाता तूं म्हाका तरी असो वास येता की तूं एक पॉलिटिकल स्टंट आपूण एक पॉलिटिकल लिडर आनी आपली पार्टी खूश करपा खातीर की आपूण फाल्यां आपल्या आनी पोजिशन वाडोवपाक अशें फाटल्यान तेजें कितें हेतू आसपाक शकता। आतां कितें जाता आमचे कायदो आसा इंडियन जो लॉ आसा ते फ्रीडम ऑफ स्पीच कोणी कितें उलोवंक शकता कोणी कितें एलिगेशन शकता हो एक विशय आसा। तेन्ना मुखार वयता आसतना जे मेन तेणें एलिगेशन घातलां जे आमच्या पंचायतीचेर की लायब्ररी जी आमी एक सेटअप केल्या तितून भितर मेजर फ्रॉड आसा आनी तितून भितर अशें आसा की ते कांय ना ते पयशे मटेरियल आमी पंचांनी वांटून घेतल्या कितें आनी कितें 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 केलें जे आरोप तुमी मिडिया खंयच्यानूच आमी पळयल्ले आसा। त्या विशयाचे पयलो खुलासो हांव करूं शकता की हें कितें तें स्कॅन्डल जो तो पळय आरोप करता। आतां विशय कितें आसा की तुम्ही पळोवपाक शकता की गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम हांगसर तो मिडिया घेवन पावलो आनी तेणें कितें दाखयलें की हांगसर लायब्ररी ना हांगसर काय बुक ना हांगसर काय फर्निचर ना आनी ते लोकांचे आमी भायर सायकल्ले की ते लोकांनी बरोबर आसा। तेणें कितें म्हणलें आमी केन्ना प्रपोजल दिवंकूच ना आनी केन्ना लायब्ररी बी सेटअप जावना आनी कांयच जावना ते आमचे लोक आनी जे जे उलयल्यात अक्षरशः खरें उलयल्या आनी तेंगेले जे कितें आसा ते हांव तेंचो उलयलें तेका हांव जस्टिफाय करता की असले प्रपोजल तेंचे कडेन केन्ना येवंकूच ना। आतां तुमी वाचूं शकता की गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम हो कापशां आसा ही बिल्डींग कापशां आसा आनी तेच भशेन तुमकां आनी एक बिल्डींग दाखयता जे बिल्डिंगेचें नांव आसा गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम तेगे कापशां वॉर्डां अशें न्ही की ती दुसरे कडेन आसा जी 2001 एस्टाब्लीश जाल्ली तेका रिसर्च कमिटी आसा तेजी कमिटी आहा तेंचे अकाउंट आहा सगळें आसा आनी हेंचे कमिटी कडच्यान जे लोकल पंचाक काही तेंपा पयलीं एक रिक्वेस्ट येयल्लो की त्या अध्यक्षाचें नांव आसा त्या वेळाचेर हें केलें की आमकां एक लायब्ररी जाय रिसर्च तेंका नंतर मिटिंगे माडून तेणें तें प्रपोजल मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो आनी तेजे नंतर जें कितें आमी मटेरियल दिल्लें तें मटेरियल तेणें थंय हें केलें डंप केलें आनी इट इज अ ऑपरेशन म्हणजे आमी चालू करपा खातीर लायब्ररी चालू आसा अशें आमचें रिजर्वेशन ना आनी त्या वेळाचेर अशें जालें की
मटेरियल खूप असले कारणान असं सुद्धा एक रिझोल्युशन आम्ही पास केले. सपोज कोणाकूय सपोज खंयचे दुसरी वॉर्ड आसली कितें दिवपा जाय तितूंतले सामान जाल्यार व्हरोंक शकता. तरी सुद्धा काही जाणांनी व्हेल्ले. आमी जेन्ना हो इश्यू जालो तेन्ना तेणी ते परत हाडून दिवपाक लायले. आनी जे मटेरियल जे स्पिडा अंडर घेतिल्ले जे तेगे मॅक्झिमम आशिल्ले आनी जे काही हे केले तेवूय आमी सरपंच सांगले ते रिक्वेस्ट केले ते हाडून दिवून तो विशय आमी काबार केलो. आता विषय कसो आसा की जेन्ना भितर एक दोन टोटल क्लॅरिटी आहा. दोन्ही तुम्ही पळोवंक शकता की सेम बिल्डिंग आमच्यो सेम नांवाच्यो दोन बिल्डिंग एकूच वॉर्डां आसा आनी तेजी जे रिझोल्युशन आहा तेच प्रमाणात ते आसा. कितें जाता जेन्ना असली हाफ नॉलेज घेवन खंयच्या पंचायतीचेर किंवा सरपंचाचेर किंवा पंचायतीचेर असले आरोप करचे न्ही. आयज आमचो गोकुळात 4 निवडून येयलो मनीस. जेन्ना 4 निवडून येता तेन्ना तुम्ही विचार करूंक शकता ते वॉर्डात ताणें कितें काम केलें आसतलें, तेजी कॅलिबर कितें आसतलें. त्या दिसा तो इतको फ्रस्ट्रेट जालो तो मुद्दम सांगता हांव. म्हाका त्या रातचे एका फोन केलो आनी अक्षरशः रडपाक लागलो आनी बाबा सुसायड करता म्हणपाक. म्हणजे हांवें ताका मागीर समजोवपाक प्रयत्न केलो आनी दुसरे दीस ताका सकाळ फुडें हांव घरा कडेन गेलो आनी ताका सांगलें पळय तशें कांय विशय ना. जेन्ना तूं खंयचे 1% सुद्दां तुका तूं कांय करूं ना तूं कित्याक हें करता म्हणून आमकां लोक आपल्या सस्पिशियस नदरेन पळयता हें करता तें करता. तेन्ना हांव संकेत भंडारी सांगूंक सोदतां जेन्ना तूं आरोप अशें करता बिनबुडाचे किंवा कांय एविडन्स नासतना की ताका कॉन्क्रीट रिजन नासतना तूं एक मनशाक काबार करपाक सोदता. तुका सपोज विशय संपूर्ण सपोज खबर जाय आशिल्लो जाल्यार तुवें पंचायती कडेन दिसचर घाई करपाक नाका आशिल्ली. तेन्ना हांव खरोखर खंडन करता आनी खरोखर हे मनशाचे विचार करपाचे अशें म्हाका दिसता की बाबा अशे मनीस हे समाजा भितर कितके लायकीचे आहा. दुसरी गजाल मुखार वयतना हांव सांगूंक सोदतां की जी कामां आमी घेतिल्ली तितूंत भितर एक टोटल ते कामाचें हांव थोडें ब्रीफ करूंक सोदता तुमकां की कशें आसता पंचायती एक वेगळे वेगळे फंड्स आसता. तुमकां एक ब्रीफ करता थोडक्यात ब्रीफ करता की वेगळे वेगळे तितूंत भितर आमगे GIA फंड्स आसता, पंचायत फंड्स आसता, तितूंत भितर आमचो दीनदयाल फंड्स आहा, तेजे नंतर बाकीचे अशे वेगळे वेगळे गोल्डन जुबली फंड्स उरता आनी ताका एक स्पेसिफिकेशन उरता की खंयचो फंड्स खंय यूज करपाचो. आतां आमकां दीनदयाल फंड्स आमचे कडेन 4 कोटी आहा पूण आमी फाटल्या कोणाक धड मोडली किंवा ड्रेनेज मोडली म्हणून आमी यूज करूंक शकना ती फायल पास जायना एप्रूव जायना. तेन्ना सर्टन जे फंड्स यूज करपाक तेच फंड्साचे यूज करपाक जाता. तेजे हांव डिटेल वचना पूण हे कामा बद्दल सांगता ही जी 6 कामां आमी घेतल्या ती अंडर 14 फायनान्साची घेतल्या. आता 14 फायनान्स म्हणजे तुमकां एक थोडक्यात एक्सप्लेन करता की इट इज अ सेंट्रल गव्हर्नमेंट फंड्स आनी ताका सर्टन गायडलायन्स आसता. ती कामां पोर्टलाचेर आसपाक जाय. ताका जिओ टॅगिंग आसता. अशें सगळे खुबशे भितर आसता. तितून टायड अनटायड अशी खुबशी डेफिनेशन भितर आसा. आता ही जी काम घेतल्यात आमकां कितें जालें की एक लिमिटेड टायम आशिल्लो की ह्या टायमा भितर तूं तुमचे घेयना जाल्यार ती तुगेले पयशे परत सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक वचपाचे. इज द सेंट्रल गव्हर्नमेंट फंड्स. म्हणटकीर आमी हायर ऑथॉरिटी जेन्ना डिस्कस केले तेन्ना कितें आमकां इन्स्ट्रक्शन कितें दिलें की तूं बाबा सपोज टेंडर केलो जाल्यार ताका एस्टिमेट कर, ताका NIT कर, एप्रुवल घे, TS घे, ताका एक टायम वयतलो. तेन्ना तुमी पर्चेसीस कितें आसल्यार घेया. मागीर तेजे नंतर सरपंचान आमी बसोन ती पोर्टलाचेर जी कामां आशिल्ली पर्चेसीस ती आमी स्क्रुटिनायज केली आनी तितून भितर ही 6 कामां आमकां मेळ्ळी. इतके आसून सुद्दां आमकां फंड्स उरलो जो आमकां घेवपाक मेळना. आनी तेन्ना जेन्ना ही आमी सगळी कामां घेतली आनी तेजे रिसर प्रोसिजर म्हळ्यार कशें की ताका आमी पेपरार दिवचे पडटा. जो प्रोसिजर आहा की जो पेपरार आमी दिलो तेजे नंतर कंपेरेटिव्ह टर्म स्टेटमेंट आसा. तेजे जो लोवेस्ट बिडर आमी काम दिल्लें आसता ते मटेरियल जिओ टॅग करचे पडटा. जे मटेरियल हाडटकीर तेका जिओ टॅगिंग आसता जे लायव्ह रिकॉर्डिंग आसता. सो तें आमी केलें आनी ताका सर्टन हो जो प्रोसिजर आहा तो आमी फॉलो केल्लो आसा. आनी हितून भितर जर सपोज कोणाकूय कितें डावट आसा की आमी फ्रॉड केला कोणूय ITR मागोवंक शकता. कोण हायर ऑथॉरिटी कडेन कंप्लेन करूंक शकता. आमच्या हायर ऑथॉरिटी BDO आहा, डेप्युटी डायरेक्टर आहा, डायरेक्टर आसा, अशे खुबशे लोक आसा. आमच्या ऑथॉरिटी भितर तुमी हें करूंक शकता. पूण जेन्ना एक ट्रान्सपरंट वे सपोज जेन्ना प्रोसिजर जाता तेन्ना अशी जेन्ना एलिगेशन जाता तेन्ना एक खरोखर वायट हें दिसता. आतां कशें आसा संकेत भंडारी म्हणटा तो आमचे पंचायतीचो मनीस तेणें एक विचार करपाक जाय आशिल्लो की ही पंचायत तुगेली बी पंचायत. जेन्ना तूं अशे आरोप करता काही विशय तुमी पॉलिटिकल करनाका. जर खंय चुकल्या दाखय. पूण हितून कितें जाता जेन्ना भायर गोंय भायर किंवा गोंय भर पसरता न्यूज की सावड्डे पंचायती फ्रॉड जाले, अशें जालें तशें जालें ते आमचे बरोबर तुगेलें नांव पिड्यार जाता. कित्याक तूं ह्या पंचायतीचो नागरीक आनी तूं एक ग्रामसभेक एक रेग्युलर ग्रामसभेक त्या विशयाचे आवाज उठोवपी असो मनीस हे सगळ्यांक खबर आहा. पूण जेन्ना तूं अशे आरोप करता न्ही तेन्ना मातसो एक विचार करून तुवें आरोप करचो.
मुखार वयतना हांव जे बाकीचे विशय आसा ते हांव उलयतलोच तेजे पयलीं हांव मातशें गोकुळ आसा जो सगळे विशय आहा तो तेणे पयशे क्लियर करचो. हांव जो व्हिडिओ पळयलो आनी परत हांव जागो जालो हो व्हिडिओ असो कसो काय म्हणून की आमी जे रावता आमगेलो वार्ड नंबर जो 5 आसा तो डिवायड 3 भशेन आसा. एक साक्षे म्हणून आसा आनी एक दुधगोळो म्हणून आसा आनी एक दत्तवाडी म्हणून आसा. तो इलेक्शन कमिशनरान डिक्लेअर केला. हो आमचो रोल. आनी इलेक्शन कमिशनरान म्हाका दिल्ली ते कार्ड आसा घर नंबर 46 कापशे सावड्डे आनी कसलें एक रेजोल्युशन पास करता आसतना आमी कापशेच घालचे पडटा. जर आमकां गाडी सुद्दां रजिस्टर करतलो जाल्यार आमकां कापशेच म्हणून बरयचे पडटा. आमी थंय बेश्टेच कितें बरयलें म्हणून तें आमकां तत्तीहीन जायना. तो वचोन थंय व्हिडिओ घातलो, लोकांचे मनस्ताप जाले. तें थंय लायब्ररी म्हणून कशी केली, सेटअप लायब्ररी म्हणजे ती आमगे इनॉग्रेशन जाल्लें, आमदार येयले ते दिसा बरी पैकी बिल्डींग बांदिल्ली आसा आनी झेडपी मार्फत आमी तें सगळें कन्स्ट्रक्शन करून बरे पैकी सेटअप केल्लो आसा. आनी भुरगे मोबायलाक एका तेका लागून की कोणाकूय एका तेका लागून कितें थंय सेटअप करचो अशी विजन दवरून आमी केल्लें. आनी जे कापशा लोकांचे कितें आसा पळय न्हू तेंचे हांव सदांच उपकारी आसा, ते म्हाजे बरोबर सदांच आसा आनी तेंचे आनी म्हाजे वायटपण केन्नाच जावचें ना आनी जावचेंय ना मुखार. कित्याक म्हळ्यार ते आमचे लोक, तेंची कोणें तरी दिशाभूल केली आनी दिसतात न्हू जो मनीस दुखता न्हू तेका दिसतलें की बाबा आपली दिशाभूल जाली, वायट दिसतलें. हांव तेंचे खातीर कांयच म्हणना. पूण हो संकेत भंडारी जो आसा तेणी मातशें तरी चिंतपाक जाय की आमी इतलीं वर्सां दाग नासलेले मनीस, आमी लोकां खातीर काम करीत आसता. आनी सांगपाचो उद्देश म्हणल्यार कितें आसा की आमी जे पळय गणपतीचें देवूळ बांदपाचें पळय शारदोत्सव तेंगे सेलिब्रेशन कमिटी आसा तेंगे गणेश सुविधा आसा थंय आमी सगळे प्रोसिजर करून एवरी मंथ सॅटर्डे मिटींग घेताले की आमी थंय गणपतीचें देवूळ बांदपा लागून आमी बरे लोकां कडेन डोनेशन मागपाचो प्रयत्न केला आनी आमचें देवूळ सेटअप करपाचें. तितून भितर हें खंय तरी हो संकेत भंडारी कितें घालता आनी आमचे मनस्ताप करता आनी आमकां कितें तरी वेगळ्या भावनांनी जावपाचो प्रश्न जाता आनी आमी दुयेंस पडपाक शकता अशें कित्याक आर्ग्युमेंट करून कोता येना न्हू. कितें फॅक्ट तुमी पयलीं जाणून घेयात. जर पेपरार बयतलो बरोवपाक जाल्यार शिकोन सारको चल मरे, कॉपी टू पेस्ट करपाक वचनाका. इतलेंच म्हाका सांगपाचो. आमचे जो खरें निदेश करता तेणी कापशी काडाली वचून थंय चूक मागपाक जाय. जेन्ना लोकांनी तुका आपयलो त्या हेजे कडेन विसर्जन स्थळा कडेन तुका एक्चुअली खबर आसली कित्याक आपयलो कितें आसतलें अशें म्हणून काय तूं बेश्ट सडनली तुगे लोक आपयत म्हणून तूं गेल्लो? ना, म्हाका लोकांनी आपयलें. हांव सदांच लोकांनी उलो मारले बरोबर हांव धांवता. म्हाका कांय खबर नाशिल्लो. ते सगळे म्हाका परत विचारपाक लागले. हांव कन्फ्यूज जालो. हांवें तेंका कितें सांगलें वॉटेवर कितें आसा स्टेटमेंट आहा हांव सॉरी वॉटेवर कितें स्टेटमेंट आसा सरपंचा कडेन कन्फर्म करून मागीर आमी उलोवया म्हणून सांगलें. आनी इतलें हांव काबार केलें. कितें आनी वाडोवन घेवन उपयोग ना न्हू. म्हणजे आनी स्टेटमेंट आसलो की ते फंड दिल्ले 4 लाख ते तुम्ही डिस्ट्रीब्यूट करून घेतले. बरोबर आमी तेजी ऑलरेडी हांवें खुलासा केल्लो आसा. तेणी सांगलां तेणी तुवें वचून थंय सांगलां आमी डिस्ट्रीब्यूट केल्या पूण आनी उरलेलें सामान म्हागे कडेन सुविधा आसा थंय आसा म्हणून सांगलां. इतली क्लियर केलां हो सुविधा आश्रम न्हू आनी देवूळ बांदपाचें आमी सुविधा आश्रम तो रजिस्टर आहा पण आमचो ना आमी पंचायतीक येना. आमी 2001 आनी हो रजिस्टर आहा आमचो रजिस्टर न्हू पंचायतीक. दोन्ही रजिस्टर वाची येता ती तुमी ते हे आमचे हितून घेतल्या न्हू. ते लेटर दिल्लें. शेषन म्हाका एक सांग काल न्यूज येयलो बोवाळ जालो आनी तुजे घरा कडेन आसलें बाग धुवन तुवें देवळां पावयलें कितें एक्झॅक्टली कितें आसलें बाग धुवन हाडून दवरपाचें आनी तुजे घरा कडेन कित्याक लागून तें बाग कशें आसा एक मरे मराठीन म्हण आहा तोडणे सोंपी आनी जोडणे अवघड म्हणून. तेणे पळय जें कितें एलिगेशन केलां आयुश्यांत तें जोडपाक शकपा ना. आतां बागाचे विशय तुका सांगता. पंचायती सगळ्या त्या बाग डिस्ट्रिब्युशन केल्ले. कसले बाग आउटडोराचे गार्डन बेंचीस म्हाजे वाट्यार पडले 6 बाग. कितले 6 आनी ते बाग खंय दवरले न्हू कित्याक लागून दवरले सेफ दवरले की गांवची महिला मरे आमच्या गांवांत 5-6 सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा आनी त्यो महिला मरे प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो म्हयन्या मिटींग जाता. कोणाक घराडे घेता थोडी बायलो, थोडी कोणाक क्लबां घेता, थोडी आनी खंय घेता. सो तेंचे कडल्यान म्हाका रिक्वेस्ट येयलो की आमगे खंय तरी एक शेड घालून दी तितून आमी म्हयन्या मिटींगो थंय आमगेल्यो जातल्यो. म्हणटकीर हांवें एक प्रपोजल केलें गोवा आत्मनिर्भर फंडाच्यान आनी बाकी सगळे पंचांनी तो फंड युटिलायज केलो. 10 लाख म्हाका दवरल्या तेणी. ते 10 लाखाचे हांवें प्रपोजल केलें महिला खातीर आनी तेन्ना ते बाग येयले तेंका बेंचीस घालून हांव तो प्रपोजल करपा लागून ते बाग सेफ दवरलेले. ते प्रपोजलाक मातसो डिले जालो
डिले जातकीर कितें जालें म्हाका आनी बी रिक्वेस्ट केली म्हाका कोण कित्याक चॅपेल आसा होलीकर त्याच्या अध्यक्षाचे येयल्ले आनी गांवची महिला आमगेली त्या नागनाथ देवळा कडेन चलपा वयता ते थकतकीर तांकां बसपा एक थंय बाग आसलेलो बरो जुनो तो हालता म्हणून तांकां थंय एक आपल्या बाग जायो आनी धाला मांडाचेर ज्यो बायलो ज्यो धार्मीक सांस्कृतीक हें करता थंय तांकां बसपा बाग जाय आसलेले सो म्हाका 6 बागांचे 4 बाग हांवें धाला मांडार दिले एक चपेला दिलो आनी एक थंय दवरलो बाग हे ऑलरेडी खंय मिसयूज जावना ना खंय हांवें पर्सनल यूज करून ना ते सेफ दवरले आनी हांव इतलो उमेदीर आसा ते बाग जायत्या जाग्यार पावले म्हणटा कित्याक ते बाग जर खंय बेश्टे ओपन स्पेसीस दवरलेले ते बाटली पडटा आसलेल्यो आनी कितें पडटा आसलेल्यो ते म्हाका नाका आसलेलें बऱ्या जे बाग आमकां दिल्ले ते बरे युटिलायज जाल्या आतां एक विशय म्हाका खटकलो ती सांग पळोवया काल एक व्हिडिओ येयलो तो कितें करता येता ते फेसबुकाचेर इंस्टाग्रामाचेर आनी कितें झाली सा 1-2 घालू होती तेजी मदीं तेजो म्हाका कांय विरोध ना एक येयलो तेगेलो ऑडियो आयकलें इंस्टाग्रामाचेर गोलमाल हे अरे गोल आनी हो माल खंयचो पळय हो माल आसता पळय गोंयांत चर्चे माल आसता तेका भरपूर खबर आहा गोल आनी तो म्हाल आसता पळय तो तेका भरपूर खबर आहा हांगा गोल माल खंयच जालना आनी हेणी हो क्रिएट केलो पळय हो आनी तो खंय तरी आयकल्लें तेगेलें आपूण नाटककार म्हणून आतां आमगे गोकुळदासान सांगलें संजयान सांगलें की तेणें बरें नाटक बरयलें स्क्रिप्ट फ्लॉप नाटक आहा तितून कांयच तथ्य नासलें फ्लॉप नाटक बरयलें तेणें सुविधा आश्रम एक कडेन दाखयलें एक कडेन अरे तूं काँग्रेस जाल्यार कितें जालो तुगे आमी गांवचे जाल्यार आमचें नांव पेड्यार करपाक सोदता तूं आमी इतलीं वर्सां संजयान सांगलें आमी 4-3 टर्म निवडून येयल्ले लोक कशें अरे पोरचे इन्सिडंट सांग तुका तो येयलो आनी सरपंच म्हाका मुखाल्ल्यान फाटल्या वॉचर माडी थंय वयताले थंय गेला तिका हॅरासमेंट करता हें कितें आमगे घराडी थंय गेला आनी कोणा तरी बारक्या भुरग्यांक टीनेजर्स म्हणटा कवळे भुरग्यांक व्हिडिओ काडपा लागलो खबर आहा कोणें काडटा सगळ्यो गजाल्यो लिपोवन कित्याक काडपा जाय व्हिडिओ थंय ती वचोन थंय कितें हॅरासमेंट करपा जायो कळ्ळें तुका हेजे कडल्यान तेगे मेंटेलिटी आमकां ही कळटा हो प्युअर राजकारण करपा हो जें नाट्यमय हें घडलां हें काय न्हू हें राजकारण हें फक्त गोल आनी तो माल आनी ते दुसरो कमाल काय ना हितून गोल आनी तो माल दुसरो कमाल म्हणटा म्हाका तर खंयच दिसना काल तुम्ही म्हणटा न्हू बाग आपल्या घराच्या घरा काल कडेन अशी व्हायरल जाल्या की ते सांजे वेळार ते देवळा कडेन व्हरून घातले म्हणून निवळ करून तेजेर कितें तुमचें तेजेर आतां खुलासा कितें दिलो की प्रत्येक गांवांत कालच कित्याक घातले ना जालें कितें डिमांड तेंचे कडल्यान म्हाका तुमी विचारूंक शकता डिमांड हो पयलींच्यान आसलेलो पूण म्हाजें कितें जालें की ते महिलां खातीर हांव दितलो सो बाग ते गार्डन बाग ते तितूंतल्यान कांय खंय दवरलें म्हणल्यार रेवेन्यू सारकी गजाल न्हू ती म्हाका कितें मायलेज मेळपाची गजाल पूण ते बरे जाग्यार वयचे हे म्हागे शुद्ध हेतू आसलेलो कितें खंय वचत कोणें कितें सांगता हांगा दवर ह्या वाड्यार दवर ते 3 रस्त्यार दवर तसली गजाल करपाक हांव येयलो ना त्या बाकाचो भरपूर उपयोग जावपाक जाय सारकी जाग्यार पावपाक जाय म्हणून एखाद्या हँड ओव्हराक डिले जालो पूण आज हांव उमेदीर आसा की बरे जाग्यार बाग पावली म्हणून तेजो लोकांक फायदो जालो तुम्ही कित्याक ते एलिगेशन न्हू ते तुका सांगलें न्हू हांवें कितें मिडियाक सांगलां की बाबा हें जें आसलें प्रपोजल खंयच्या महिलां खातीर तेका लागून थंय ते दवरपाक हांवें सेफ दवरलेले ते प्रपोजलाक थोडोसो डिले जालो आनी कितें वर्सां जावना एक गजाली केन्ना गजाल हालींच्यो न्हू ती पूण ते डिले जाले म्हणून बाग हँड ओव्हराक मातसो वेळ जालो ते कोणी यूज करूं ना ते बाग कोणा दिल ना ते सरपंच दुसरो प्रश्न तुजे आरोप जाता कारण तुवें थंय जी प्रिमायसीस आसा तेजे फाटलेदारान तुवें एंट्री केली आनी भितर गेले थंयसर एक डॉक्युमेंट चेंज करपा खातीर कित्याक लागून तुमकां आयताराक फाटलेदारान भितर वयचें पडलें आनी खरें तुवें आरोप करता ते खरें आसा की तुमी जो डॉक्युमेंट आसा लायब्ररी आसलो किंवा वॉट एवर जो आरोप करता ते खंयतरी चेंज करपाक लागून तुमी गेल्ली जाल्यार तुमची पर्सनल कितें काम आसलें पंचायतीचें पर्सनल काम हे आमचे पंचायती आमची आसा आनी आमी एक पंचायत एक ऑटोनॉमस बॉडी हांव ही ऑथॉरिटी आसा पंचायतीची आनी तुजे पेपर ना जाल्यार ते पयलीं म्हाजेरूच येतलें हें तेका कांयच म्हाका दिसता कांयच खबर ना तो शिकला काय ना शिकता तेंय म्हाका खबर ना तो जो आरोप करतात आरोपा तुमी तेका प्रश्न करूं केन्नाय शकता पूण म्हाजेर तो कसलो आरोप आसता तो तेणें म्हाका पयलीं तशें करून दाखोवता की म्हाजेर आरोप आसा म्हणून जी आख्खी जे जुरिडिक्शन सावड्डे पंचायत म्हणून म्हाजे अंडर येता आनी तितूकच हांव पेपर ना करतलें तेणें खंयचे हितून उलयलें तें म्हाका कांयच खबर ना जेन्ना हांव पंचायती येता जेन्ना कसलें एक काम आमकां आसता जावं एक कसलें आमी संडे म्हणून आमकां एक खंयची तरी हॉलिडे आसा कोणें डिक्लेअर केली ना ही संडे हॉलिडे सगळ्यांक आसतली कित्याक आमी इलेक्टेड मेंबर आनी लोकांनी सगळें आमकां एक विश्वास धरून आमकां इलेक्ट केल्ले आसा अशें न्हू की आमी खंयच्या दिसा आमी बेश्टी इलेक्ट जावन आमी पंचायती येवन बसले अशें तेका केन्ना दिसले आसात पूण आमी आमचें एक कसलें तरी डिस्कशना त्या वेळार पावल्या आनी पावल्या थंय तो व्हिडिओन काडटा आनी तेजें म्हणणें आसा आमी तर फाटल्या दारांतल्यान आसा तेणें खऱ्यानूच ते दार दाखोवचे आमी फाटल्या दारांतल्यान येयल्या ती फाटल्या दारांतल्यान आमी ओपन केल्लो आमी केन्नाय आमकां एक प्रोग्राम आसता लास्ट टायम असो एक प्रोग्राम आसा आमी जेन्ना हॉलांत आसला आनी ते लेडीज येतले त्या वेळार आनी तेन्नाय आमी वॉशरूम जावं कसलेंय आमकां चालू आसता अशें ना की आमी खंयच्याय टायमार येवपाक शकना अशें म्हणून खंयच डिक्लेअर जालें ना की आमी येवपाक शकना
तेणें पयलीं डिक्लेअर करचें आमी येवपाक शकना म्हणून, तेन्नाच हांव तेजे डिफरंट आन्सर दिवपाक शकता. जेन्ना हो तेणें व्हिडिओ काडलो तेन्ना तर म्हाका खुबशे फोन येयले की अशें जालें कितें, तूं एक पंचायत मेंबर जावन सरपंच जावन पंचायती भितर तरी सेफ ना, हें लोकां मदीं एक बायलां मदीं असो एक हें जालो की तूं सेफ ना. पूण हांव सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता, हांव सारकी सेफ आसा. आमी कसलेय पंचायतीक कसल्या बायलां मदें कसलेय भंय आसपाना, कित्याक ही पंचायत आसा ती आमची आसा आनी कोणेय येवन व्हिडिओ काडलो हांव केन्नाय सोंसून घेवपाना. सांगपा म्हटल्यार हांव आमकां पंचायती आयतारा आसलें, पूण आमी भायर सरतना फुडली दारांतल्यान जावं फाटली दारांतल्यान तेणें म्हाका करून सांगून दिवचें. आनी तेणें व्हिडिओ जो काडला तो सगळ्या व्हायरल जो तेणें केला तितून कांयच तथ्य ना. म्हाका पंचायती रेंज ना म्हणून उलोवपाक फाटल्यान सरून उलयतालें आनी तेन्ना तो डायरेक्ट फोन घेवन म्हाजे फुडें येयला आनी थंय वॉशरूम आहला. आनी सांगपा म्हटल्यार अशें कितें जाल्लें आसा की तो व्हिडिओ व्हायरल जातकीर सगळ्यांनी म्हाका फोन केला बायलांनी, जेन्ना आमी प्रोग्रामां जावं कसल्या कामां हांगा येता आनी आमी तेय वॉशरुमा वयता, कित्याक लोकांक सारकें खबर ना की थंय घडलें कितें तें. आनी बायलां मदें अशें कितें जाता की आवय सरपंच जावन हे वॉशरुमा सायडीन आसा आनी खंय तरी व्हिडिओ व्हायरल जाता, एक कितें कशी गजाल हेजी कितें म्हणटा म्हाकाय सारकें खबर ना कितें व्हायरल भितर काय तुमचं नाव बदनाम करपाक पंच किंवा पंचायती तुमकां पंचायती बदनाम करपाक कोणाच्यान जावपाना, जावं म्हाकाय बदनाम करपाक. तेणें बदनाम म्हणून सारकें हें करून दाखोवचें आमी बदनाम आसा म्हणून. आमी पंचायती म्हाज्या जुडिडिक्षा खंयी रावन केन्नाय आमी 24 वर खंयी वचपा आमकां कायदो आसा आनी अशें कायदो ना तो तेणें म्हाका दाखोवचो. हांव खंयी पंचायती एरिया खंयी भोंवूंक शकता की तेणें म्हाका सांगूंक शकना तूं आयज हांगा येवपाक शकना म्हणून. तुम्ही मान्य करता ना तुमी फाटल्या दाराच्यान वचना? हांव मान्य करता, तेणें म्हाका दाखोवचें हांव फाटल्या दारांतल्यान आसलें. म्हाका पंचायती रेंज मेळना म्हणून फाटल्यान बसून उलयतना हो डायरेक्ट येवन म्हाजे कडेन फोनार, हांव फोनार अशें आसलें कडेन हो येवन डायरेक्ट म्हाजे फुड्यान येवन तूं हांगा कशें जावन विचारता, हें तेजें तथ्य कितें पर्यंत आसा तें तुमी सांगूंक शकतात. तुजेर एक आरोप जाल्लो आसा की तुवें एक जिमा म्हणजे पंचायती फंड जो आसा तो जिमा स्पोर्टिंग क्लबाक यूज केला. एक्चुअली खरो फॅक्ट आसा काय कितें आसा क्लियर तुम्ही पळोवपाक शकता की एक जे काम आमी घेतलेलें आसा की प्रोवायडिंग जिम्नेजियम मटेरियल टू श्री कृष्ण स्पोर्टिंग क्लब जे वर्क नंबर 5 हे आमी घेतिल्लें. आनी तेणे एक आरोप केलो मिडिया मुखार की म्हणपाक लागलो की क्लबाक पंचायत मटेरियल दिवपाक शकना आनी ती पंचायती जिमा दिवपाचें. तेका तेणे एक वेळ ग्रामसभेक डिमांड केलो की खंयतरी डिमांड केलो की जो आमचो मुदर परिकर ग्रावंड आसा थंय मटेरियल दिवचें, तें डिमांड आशिल्ली. त्या वेळाचेर ताका आतां हांव खुलासा करूंक शकता की जर सपोज तो क्लबाक आमी दिवपाक शकना जाल्यार क्लब हो तेगे म्हणलें कितें पंचायत बिल्डींग न्ही. ताका हांव सांगूंक सोदता की हो जो ग्रावंड आसा म्हणजे ग्रावंडाची जी बिल्डींग आसा हिवूय पंचायतीची न्ही. ही जी बिल्डींग आसा जाल्यार डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स येता. जर सपोज तो म्हणटा की हांगा घालपाक शकता आनी हांगा घालपाक शकना, बिल्डींग हिवूय गव्हर्मेंटान बांदल्या हिवूय गव्हर्मेंटान बांदल्या. दुसरो ताका खुलासा करूंक सोदता की जेन्ना आमी खंयचेंय काम घेता, जेन्ना आमी एक रिजोल्युशन घेता, जेन्ना NIT करता किंवा बाकीचे विशय करता तेन्ना ताका डायरेक्टराची अप्रुवल लागता. तो आमकां ऑथॉरिटी दी सांगपाक खंयच्या क्लबाक घेवपाचें आनी खंयच्यो आमी प्रॉपर प्रोसिजर करून डायरेक्टराक अप्रुवल दिवन हेजी मांडलेली आसा. दुसरी गजाल तिसरी गजाल हांव सांगता की जो मिराबाग जो वॉर्ड आसा वॉर्ड नंबर 9 हो सावड्डे पंचायती येता आनी हे जे आमचे गांवचे लोक आसा हे पंचायतीचो भाग आहा. तो अशें सांगूंक शकना की तेणें आपल्या थोडें ज्ञान सुदारपाक जाय. तो जो अर्दवट आयकून तो कांय उलयता पयलीं तेणें आपल्या पयलीं ज्ञान सुदारपाक जाय. दुसरी गजाल तो म्हणटा की आपूण पंचायत राजचे एकटे जाणा, तेणें थोडे महिलांचेर कशें रिस्पेक्ट दिवप हेजेरूय उलोवपाक जाय, शिकपाक जाय. तेणें कशी महिला रिस्पेक्ट सरपंचान तुमी सांगलेला की एक महिला जी सपोज एक बाथरुमाक वयता किंवा वॉशरुमाक वयता तेन्ना ती एक प्रायवसी आसपाक जाय. ते आमी खुबशे विशय मुखार व्हरपाक सोदताले पूण ती बरी म्हणून ते काही गजाली मुखार पावना आनी आमी त्या प्रोसिजर बी करपाक तयार केली. पूण ती कितें म्हाका नाका, आपल्याक तशी कांयच नाका म्हणून आमी तेजी गेले ना. दुसरी गजाल सांगता ताका सपोज फाल्यां जिमा आमकां सपोज ताका हें करपाक जाय, एक्सरसायज करपाक जाय, तेणें मिराबाग अवश्य येवचें. आमचे अध्यक्ष आमचे गांवचे लोक आसात ताका वेलकम करतले हे म्हाका विश्वास आसा. आनी जे तेणें पळय आतां हो पळय जिमाचे तो उलयता न्ही, तेणें आपलें थोडें ज्ञान सुदारचें, आपली नॉलेज तेणें मातशी डेवलप करची. कितें जाता तेगे एक एटिट्यूड पळयला हांवें, तूं ताका केन्ना उलयलो तेजे कडेन तो मनशाक आयकोंक घेयना. इवन ग्रामसभेसूच पळयला तो कितें तरी स्टडी अर्दवट स्टडी करून येता आनी तो असो उलयता की आपूण उलयता तें खरें, आपूण उलयता तुमी आयकयात आनी आपूण उलयता तें रायट अशें तेगेलें आसा. तुमकां आनी 1-2 मिनटां तुमी घेता की आज तुमकां सांगता जी सावड्डी पंचायत आसा, आयज सावड्डी पंचायत सगळ्या लोकांच्या सहकार्यान वागता. आज कोणें दाखोवचें की सरपंचान किंवा पंचान आमी कोणाचेर रिवेंज घेतलो. आमचे खूब गजाली खबर आसा की कोणाक खंय कितें चलता, खंय कितें इनवॉल्व आहा, पूण पंचायत केन्ना इनवॉल्व जायना.
आज कितकीशी कोण आपल्या घर रिपेअर करता कितें बांदता हे बांदता आनी कायदे खबर आसा कायदे कितें आसा पूण आमी कोणालेच वाटेक गेलना कित्याक आमी एजोर्ट न्ही आमी तांकां सपोर्ट इलिगल सपोर्ट करता एजोर्ट न्ही आमकां गांवची लोकांची रियलिटी खबर आहा गांवचे लोक म्हळ्यार कितें गांव कशें जगतात मायनींग बंद आसा सगळें बंद आनी कितें करता आमी थोड्यो गजाली नजरअंदाज करता हाणे एक गजाल सांगता की आतां ते काँग्रेस म्हणून हांगसर येता ते म्हणटा की पंचायत बीजेपी गेले म्हणटा अशें ते आरोप करता तुमी सांगता एक थोडे दीस पयलीं जेन्ना जो काँग्रेसीचो लिडर अमित पाटकर हेणे एक आमकां प्रपोजल दिलें की जे गुड्डेमार एक तेगे प्लॉट आसा ते आमकां बिझनेस करपाक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची म्हणून आमचे खंयच्याच पंचान तेजे ऑब्जेक्शन हाडना किंवा आमच्या आमदारांच्यान तेजे ऑब्जेक्शन ना किंवा आमच्या मुख्यमंत्र्यान किंवा आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान सांगला की आमच्या ऑपोजीट पार्टीची हे प्रपोजल तूं ते पास करनाका किंवा करनाका पूण आमी तशें केलें ना जे जशें जातला ते स्टिपुलेटेड टायमा भितर ताका आमी एनओसी दिल्ले आसा जेन्ना आमकां पाटकर केन्ना आमी उलयता ते एक डिसेंट मनीस एक रिस्पेक्टान उलयता आनी आयज हे मनीस जे ग्रासरूट लेवलाचेर पळय तेणी दवरल्या न्ही तेणी चिंतपाक जाय की जे हे पंच म्हणून निवडूंक शकना हे आमदाराची स्वप्न पळयता आनी अशी मनशां सुद्दां तुमी ग्रासरूट लेवलाचेर दवरीत फुडलीं 5 वर्सां आनी 50 वर्सां सुद्दां जे हे वाठारांत म्हाका दिसना काँग्रेस जिखपाक शकतले म्हणून तेन्ना हायर ऑथॉरिटीनी विचार करचे तेन्ना ग्रासरूट लेवलाचेर मनीस कोणी दवरता काम करपाक ते एक बरे सोशल मायंडेड आसपाचे आयज आमचो गोकुळा 4दां निवडून येयल्लो मनीस आयज तो तेजी कॅलिबराचेर टेस्ट करता तेका पेशन्स हे करता तेका एक तो विलन तयार करता जो मनीस गांवांत केन्ना निवडून येवना केन्ना एक सायजेबल वोटींग हाका पडवना हो मनीस तेका चॅलेंज करता तेगे बरें कॅरियर काबार करता तेणे विचार करपाक जाय काही गजाली भितर की जेन्ना तूं कोणाचेर आरोप करता तेन्ना एक विचार करून करपाक जाय थोडी ग्रावंड रियलिटी तुमकां सांगता कितें जाता केन्ना आमी एस्टिमेट घेता कितें जाता एस्टिमेट घेतना आमी दाखयता स्कोप ऑफ द वर्क दाखयता की आमचें अशें अशें जावपाक जाय तो एस्टिमेट जेन्ना पास जाता तेका जवळ जवळ एक 1.5 ते 2 वर्सां सहज वयता टेंडर येता म्हळ्यार आनी त्या वेळाचेर कितें जाता ते स्कोप ऑफ द वर्क बी खूबदां चेंज जाता एकदां हांगा करपाक मुखार शिफ्ट करची पडटा मुखार किंवा दुसरी करची पडटा त्या वेळाचेर कोणी तरी एक मनीस सारको मनीस येता ते हांगा आशिल्लें तुमी हांगा कित्याक केलें आनी तुमी ग्रावंड रियलिटी पळयता काम जालां जावना ती क्वॉन्टिटी आसा तिचेर आनी ह्या वेळाचेर कितें जाता की काही जे आमकां हेल्प करपाक सोदता किंवा आमचे सेक्रेटरी आसा की बाकीचे हेल्प करपाक सोदता आमकां की लोकांक जाय तशें काय आमकां हेल्प जायना तेन्ना एक तुमी हांव म्हणटा की तुमी आमचे मनीस गांवचे मनीस आमकां तुमचे बद्दल रिस्पेक्ट आदर आसा तेन्ना तुमी तो आदर पंचायती बद्दल दवरा की पॉलिटिकल स्टंट मारनाका आमच्यान हांगा प्रत्येक मनीस खंय कितको रोवला ते आमी सांगूंक शकता आमगे मार्केट कॉम्प्लेक्स आशिल्ले प्रत्येक वेळार तेका ऑब्जेक्शन मार्केटाक तूं सेफ्टी ना हें ना काय ना म्हाका उलयता अरे वो चवथी बस रस्त्यार आमी फुगोट घेवन बसता मारान घेवन बसता तेन्ना लोकांक ब्लॉक जायना तेन्ना लोकांक डेंजर ना आमी केन्ना उलोवनाशिल्ली गजाल हो डायरेक्ट पंचायती आरोप करता पंच चोर आनी हे ते आरोप करता अरे कितके म्हणून पाशास काडपाचे जेन्ना थंय सपोज ते ब्लॉक जाता मार्केटा भितर मान्य आमकां विशय आमचे गांवचे लोक आमचे गांवचे काय मायनीन आमी चालू केले आनी तूं जेन्ना बरो चवथी कितके दीस तरी हांगसर बरो रस्त्यार शॉपा मुखार तूं मारान घेवन बसता फुगोट घेवन बसता तेन्ना काय जायना आमचे खूब विशय आहा पूण हांव हे एकूच विशयाचेर स्टॉप करता अशें आमकां प्रोवोक करनाका की कांय गजाली आमच्या हाती भायर वयतल्यो किंवा हें करतल्यो आमकां खबर आहा की एक्शन रिएक्शन हे सदां आसता पूण एकूच लक्षांत दवरपाक जाय ही पंचायत ही तुमची हे पंच मेंबर जितके हांगा आसा हे तुमचे आनी ही गजाल तुमी विचार करून हें करा आयज तुमी सांगता आमची सरपंचान कितें केलें ना जो गार्बेज एक हें आशिल्लो आमचो इशू आशिल्लो सॉलिड एंड ड्राय गार्बेज आशिल्लो तो इतके वर्स कोणाक शक्य जालो ना आयज कितें तो प्रोजेक्ट हें केलो आयज तुमी सांगता जवळ जवळ 4 ते 5 टन वेट एंड ड्राय गार्बेज आमकां येता आनी तुमी चिंता ही गार्बेज खंय वयताली ही गार्बेज एनवायरमेंट प्रॉब्लेम करताली क्रिएट करता एनवायरमेंटल प्रॉब्लेम करताली आयज ते आमी एक्युमुलेट करून आमी काकोडे धाडटात तो प्रोजेक्ट तांणी स्टार्ट केलो तेजे नंतर तुमी सांगा मनोहर पर्रीकर ग्रावंड आसा इनॉग्रेशन करून जवळ जवळ 3 वर्सां मायज जाली पूण तेजो रिसर प्रोसेस जावनाशिल्लो तेणी तो रिसर प्रोसेस कंप्लीट केलो आनी फाटी ताका ऑक्युपन्सी दिल्ली आसा तेजे नंतर जवळ जवळ 8 शॉपां आसा ते शॉपां आमी कितें सांगलां की आमची लोकलाय दिवची अशें म्हणून डायरेक्टर रिक्वेस्ट केल्ले आसा तशें मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट घेतलेले आसा त्या बद्दल तेजे जी शॉपां ती आमी ओपन तेणे करून आमची लोकांक मेळटली कितें तरी एक बिझनेस क्रिएट हे इंटेन्शनान आमी काम करता दुसरे फाटी आमी गेला ते मार्केट आमचे कॉलेप्स जाल्ले आसा की हें जाल्लें आसा थंय आमी प्रपोजल केलें एक मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदपाचें एक दोन दीस पयलीं आमी 2 लँड पळोवन येयल्या त्या ओनरा कडेन आमचें डिस्कशन चालू आसा त्या भायर आमचे इस्काराक एक फ्री वायफाय दिवपाचें अशें प्रपोजल आसा मागीर एम्ब्युलन्स हाडपाची खूब प्रपोजलां आमगेली बरी प्रपोजलां जी लोकांक उपयोगी आसा पंचायत हे हांगसर पयशे हांगा जे हांगा बसल्या कोण ना हांगसर उपाशी ना आमी काम करता म्हणून लोकांनी आमकां 3 वेळा निवडून दिल्या गोकुळा आमी सगळ्यात सिनियर मोस्ट
आयज तेजी तुम्ही अशी पळय हाडटा तर म्हाका खरें वायट दिसलें गेलें आनी तो बाबू डू तुमकां सुसायड करता तुमकां आमगे ग्रुपाक घालून ताणें आमगे ते पंचायत ग्रुपाक ग्रुप बरयले ताणें म्हणजे कशें आसा तुम्ही विचार करा तुम्ही आमी तुमचे एक मिळून मिसळून काम करा राजकारण सेपरेट हे विशयाचेर हांव म्हागे जे कितें आसा तें हांव हितून स्टॉप करता. बाबू तुम्ही प्रयत्न करता मेंबर आसा विशय आसा लायब्ररी आसतलो किंवा जीम आसतलें दुसरो आसा तो आसा बाकाचो इश्यू एक मेन हें आसलो आसा तुजी वार्डा कितले बाग पावले आसा काय पावलेच ना अशी दिसता. तशें आसा हांव पयलीं सांगता हांव तुमकां संकेत बनारीन तो एलिगेशन केला की आमची वार्डाक 8 लाखांची बँक घेतल्या आनी ते बेंचूच ना आनी आपूण नाशिकाला एक कोण बेड दाखयले कोण ना ताणें एलिगेशन केलें हें तेणें जें एलिगेशन केलां तें सामकें फॉल्स एलिगेशन आनी ती सगळी फटींगपणां आसा. सगळ्यान पयलीं आमी करिंगनगर वार्डाक 20 बेंच हे केल्या आनी सेकंड थींग म्हणल्यार पंचायतीच्या 33 टोटल 53 बेंच आमचे पास जाले. तेन्ना कितें जालें सगळे 53 बेंचीस म्हणटकीर हांव एकलोकांचे सगळे व्हरोंक शकना मागीर आमची पंचायतीन एक बॉडी मिटींग जाली आनी ते मिटींग सगळ्यांनी केलें इतली बेंचीस आमकांय खंय वांटून दिली आतां सेशनाक घाललेले सगळे आमी सगळे वार्डांनी स बेंचीस डिवायड केले आनी प्रिन्सिपल रेजोल्युशन घेवन ते डिवायड केले सगळे वार्डांनी आनी ताच्या संध्याक 5 वेळा बाकीच्या जाग्यानी स घेतले आनी आज तुमकां संगीताक जर बेंचीस पळोवपाचे आसा जाल्यार सगळ्या वार्डांनी बेंचीस आसात जे ना अशें म्हणून एक स्कॅम म्हणना तेन्ना स्कॅम म्हणटात तेन्ना बेंचीसच ना आनी पयलीं कार्यक्रम ते स्कॅम म्हणटात अशें करून आमचे तेन्ना नांव पिड्यार करून लोकांक डिस्ट्रायड करून लोकांक आमचे परिवाराच्या लोकांक म्हाजी विश्वास आसा म्हणून म्हाका निवडून हाडला आनी ते म्हाका एकांत हाडला आसा आनी म्हाका काम करपाची संदी दिल्या म्हणून हांव लोकांचे म्हाजो विश्वास आसा म्हणून तेणें म्हाका कोणें कांय विचारूं ना पूण हांव तें हें म्हणटा तें क्लियर करून आणि एकच विषय हांव क्लासा करपाक सोदता की हांवें आयकलां की काल ताणें निसर पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिली म्हाका की हे स्कॅन्डल जालां की हें जालां काल एक न्यूज पळयला आमकां अजून विशेश म्हणल्यार कांय समज बी येवना आमी तेजेर जें कितें आसा निसर कायदेशीर रिप्लाय दितले आनी तेजे नंतर हो जो पळय फ्रॉड म्हणटा आनी आमी सपोज तितूंतल्यान निर्दोश आसा जाल्यार तेजेर कितें फुडलें डिफॉर्मेशन घालपाचें कितें घालपाचें हेजेर आमी जी पंचायत बॉडी आसा हेज्या बी विचार करतले लिगल एडवायजरी करतले फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन आमी करतले पूण ह्या वेळाचेर एकूच सांगू हांव संकेत भंडारी सांगूंक सोदता की एक असो विचार कर जर तूं हे खुर्चेचेर तूं आशिल्लो जाल्यार तुका कशें दिसताचें जर आमी तुजेर आरोप केलो एक मनीसपणान दृश्टीन चिंत खंयची गजाल आसा सगळी गजाल कायद्यान जाता हें जाता तें जाता तशें नासता खंय गजाली जावं रियलिटी पोवन एक उलोवचें पडटा किंवा खेळटा तेन्ना ताका परत एकदां सांगता की तूं जे कितें करता एक विचार करून एक तुजी पंचायत हे दृश्टीन विचार करून तूं फुडलें हें कर